पणजे नाही न्हाणयलेली भुरगीं अमेरिकेक वचून लग्न जाली. आता डॉक्टर कितें सांगता, दुपार धरपाचें ना, हय काजळ लावपाचें ना. काजळ लायना, हा मासात करूंक दिना, कळ्ळें. पण मासात करूंकूच जाय न्ही भुरग्याक, म्हणजे तेजी स्कीन आहा न्ही ती मागीर हे पडटा, पिठे येता. हे जाता स्किनीक न्ही हे पडटा, झरके पडटा. दिसा भुरगे जल्माक येता त्या ते दिसा दीस ताका न्हाणयना. भुरगे म्हणजे कितें एक फूल कशें न्ही, ताका सांबाळचें पडटा न्ही. थोड्यांक कितें आसा भुरगे डोंट केअर म्हणलें की जायना तशें तें, की तिजे तोंडान बिणान गेलें न्ही घुसमट्टा भुरगे. ताका लागून तांकां सांबाळचें पडटा अशें. आता जे आमचे न्यू पेरेंट्स आसा, जी नवीच आवय बापूय जाला, तुम्ही तांकां कितें संदेश दिवपाक सोदता? नमस्कार, येवकार. भारतान तशें गोंयान कितलीशी रिती आनी परंपरा आमकां पळोवपाक मेळटा, आनी हातूंतलीच एक परंपरा म्हळ्यार ल्हान भुरग्याक न्हाणोवंक घालपाचें. जेन्ना एखादें एक भुरगें जल्माक येता तेन्ना ताका न्हाणोवंक घालपाक एक बायल जी आसा ती घरा कडेन येता. तशेंच ते बायटिनेची कुयदादूय तीच घेता. आनी ह्यो बायलो आमकां चडश्यो गांवगिऱ्या वाठारांनी मेळटात. पूण तुमकां जर आमी सांगत की गोंयच्या कॅपिटल सिटीन पणजे अशी बायल आमकां मेळ्ळ्यात जाल्यार आयज आमी अशाच एका बायलेक मेळपाक आयल्यात. तिजे कडेन तिजो प्रवास आनी भुरगे जेन्ना जल्माक येता ताका न्हाणोवंक घालपाची प्रक्रिया हाचे विशीं जाणून घेवपाक आयज आमी हांगा आयल्यात. तर आयज आमच्या बरोबर आसा रत्ना चोपडेकर काकी. तुमकां आमच्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवकार. तर काकी, तुमचो आमकां एक बारीकसो परिचय दियात पयलीं. नमस्कार. की हांव आतां 40 वर्सां जालीं. म्हजें नांव रत्नप्रभा रत्नाकर चोपडेकर आनी हांव पणजे रावता सांतिनीच. आनी म्हाका 40 वर्सां जालीं हांव ल्हान भुरग्यांक की बाळटीक न्हाणयता. म्हाका एक्सप्रेस आसा की 8 म्हयन्याच्या भुरग्याक की ल्हान अशें म्हाका खूब हें आसा, एक्सपिरियन्स आसा. म्हाका जालीं 40 वर्सां हांव न्हाणयता पणजे. आनी म्हज्या हांव सांतिनीच म्हणजे गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आहा न्ही थंय रावता. आनी म्हज्या भुरग्या नातरांक सुद्दां हांवेंनूच न्हाणयला. आतां कोणीन म्हाका आपयलें समज जाल्यार हांव वता. आनी अशें म्हाका सगळ्याची आवड आसा की आतां ल्हान भुरगीं 5 वर्सांची 10 वर्सांची अशें त्या भुरग्यांक बालवाडीक कशें पणजे हांव वयतालें थंय त्या भुरग्यांकूय पळयतालें करतालें. मागीर ती काडली आनी बॉम्बे गेली. म्हाका म्हणपा लागली कितें तूं बॉम्बे येवंक शकता. हांव म्हणलें तशें हांव म्हज्या फॅमिलीक सोडून येवंक शकना. चड म्हाका भुरग्यांचें इन्स्पिरेस आसा. म्हाका कोणया पळयता आतां भुरगीं कितें पणजे नाही न्हाणयलेली भुरगीं अमेरिकेक वचून लग्न जाली. म्हळ्यार तुमकां ही कला जी आसा ती कोणें शिकयल्ली पयलीं, काय तुमी स्वता जावन ना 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 म्हाका कोणी शिकोवंक ना. हांव स्वता म्हाज्या पांयार उबें रावून हांवें एक्सपिरियन्स घेवन हांवें हें केलां. म्हाका कोणें शिकोवना. हय. तर आतां पयलींच्या काळान जेन्ना तुमी म्हळ्यार धरा आतां 10-15 वर्सां पयलीं जर तुमी आतां कोणाक एका भुरग्याक न्हाणोवपाक वतालीं आनी आतां तुमी दुसऱ्या भुरग्याक जर न्हाणोवपाक वयता म्हळ्यार आतांच्या ह्या काळान सो तातूंत दोनांय भितर तुमकां कितें अंतर दिसून येता? जे अंतर म्हणजे कितें आतां वेगळें न्ही आनी पयलींचे वेगळे आसले. आतां खूब म्हाका इन्स्पिरेस मेळ्ळा भुरग्यांक हें करपाचें आनी अशें हें करपाचें. खूब पयलींचे वेगळे खूब आसले. 15 वर्सां पयलींचे खूब आसले. म्हळ्यार कशे तरेन? कशे तरेन म्हणजे ते भुरग्यांक कितें आसलें न्ही कोणीन आतां कोणा कडेन जातालें कोणा कडेन दिवपाक जायनाशिल्लें अशें कळ्ळें न्ही. पयशे म्हण कितें म्हण आतां कोणीन आपयले जाल्यार न्हू पयशे बीन दितात. अशें हें बीन आसा इन्स्पिरेस आसा तशें कांय हें ना. पयशा बद्दल हेज्या बद्दल तशें कांय ना. हय. म्हळ्यार आतां म्हळ्यार पयलीं तुमी पयशा खातीरूच हें काम करनाशिल्लीं? ना कोणी अशें आतां म्हाका शेजाऱ्याक आपयलें मातशें न्हाणय म्हटल्यार हांव वतालें. पयशांक लागून अशें न्ही. अशें कोणी फॅमिली भितर सुद्दां म्हाका सांगलें न्ही मातशें यो गो बाय मातशें न्हाणय ताका म्हटल्यार हांव वतालें पयशांक लागून न्ही अशें. आजकाल जें आसा खंयच्याय कामाक वचच्या पयलीं आमी जावं इंटरव्यू दिवपाक
वचच्या पयलीं बीन आमकां पयलीं म्हणटा तो एक्सपिरियन्स विचारता बरोबर सर्टिफिकेट्स विचारता. आतां हे जे काम तुम्ही करता हेका कसली सर्टिफिकेट ना काय ना. काय ना आतांच्या काळांत लोक कशा तरेन विश्वास दवरून तुमकां म्हाजेर आपणायता? विश्वास आहा तांकां खबर आसा की हांव आतां तांकां की नाणयता म्हणून सगल्यांक खबर आसा न्ही म्हाजेर विश्वास दवरतात ते 9 महिने ताका डिलिव्हरी जाली की येयले न्हू ते घरा हय. की मागीर ते आपयले की मागीर वता हांव. ओके. आनी तशेंच बायटीनेकूय मसाज बी? मासाज तेन्नाच हं. हय ताका पयलीं त्या धाकट्याक पयलीं मासाज केले की मागीर बाल्टिनीक करता. हितून तुमकां आवड आसा हे करपाक? हय म्हाका आवड आसा. सो तुमचो हे जे काम तुम्ही करता हातूंतलो तुमचो एक बरो अणभव खंयचो आसा? हे आतां म्हाजो अनुभव म्हणजे कितें हांव पळय कुकिंगूय करता म्हाका तितूनूय आवड आसा हितूनूय आवड आसा म्हाका सगळे हितून आवड आसा. ना हितूंतली एक बरी जी याद तुमकां आमच्या बरोबर तुम्ही शेअर करपाक शकतली? आतां कोणी सांगलें न्ही की विश्वास म्हाजेर दवरलो बाय 1 वर्स बीन अशें सांगता म्हाका 1 वर्सा म्हणजे ती सांगता 1 वर्स न्हाणोवपाक जाय 1.5 वर्स न्हाणोवपाक जाय अशें इन्स्पिरेशन म्हणजे म्हाका तितलें हें आसा आनी ती म्हाजेर विश्वास दवरतात. तशें एकदम हें करिनात अशें. तशें ते जाल्ल्या भुरग्यांची न्हाणयता त्या वेळार तांची स्पेशल कितें कुयदाद घेवची पडटा? कुयदाद म्हणजे आतां न्हाणयलें न्ही ताका दुपार धरचें पडटा. ताका मासाज करचें पडटा लो सावकास व्हडल्या व्हडल्यान न्ही म्हणजे तेजी स्कीन आहा न्ही ती मागीर हें पडटा पिठे येता हें जाता स्किनीक न्ही हें पडटा झरके पडटा. व्हडल्यान करपाचें ना ते कित्याक ल्हान भुरगे म्हणजे नाजूक कशें आसता फूल कशें ताका मातशें सुसागाद हें करचें पडटा. तेजी तकले कडेन ताका न्हाणयता आसतना एकदम उदक अशें वता बीन नासता सुसागाद एक स्लो ती कोण आतां उदक घालता न्हू तांकां हांव सांगता पळय हांव सांगता तशें घाल म्हणून की तिजे तोंडान बिणान गेलें न्ही घुसमट्टा भुरगें ताका लागून तांकां सांबाळचें पडटा अशें कळ्ळें न्ही. आनी आमी आयकलां की ज्या दिसा भुरगे जल्माक येता त्या दिसा ताका न्हाणयना अशें कित्याक म्हणून? कित्याक म्हणजे न्ही आतां पळय जल्माक येता ते दिसांनी आतां हें जाता न्ही कोणी हें जाता मरता ते दिसा आमी तुळशी कडेन पळय न्हाणयता ताका लागून ते उदक घालना. ओके. कळ्ळें तुका ताका लागून म्हणून ते एक दीस न्हू एक दीस आतां मंगळार जाता बुधवार आयतार संडे मांडे आसता कितें आसता तेन्ना ते भुरग्याक न्हाणयनात. म्हळ्यार ते कितले ते न्हाणयनासतना दवरता अशें म्हळ्यार त्याच दिसा? ना 3 म्हयने. 3 म्हयने. आतां जे आमचे न्यू पेरंट्स आसा जी नवीच आवय बापूय जाला तुमी तांकां कितें संदेश दिवपाक सोदता? पळय 2 म्हयने जाले की ताका बरें सांबाळूंक जाय 6 म्हयन्याचो जालो की ताका म्हणजे आतां अशें कोण आयकपाक वचना सगळीं फोनार पळोवन आपले करता तशें उपेग ना. भुरगे म्हणजे कितें एक फूल कशें न्ही ताका सांबाळचें पडटा न्ही. थोड्यांक कितें आसा भुरगे डोंट केअर म्हणलें की जायना तशें तें थोड्यांक तशें आसता न्हू तशें नासता बाय तें एक फूल कशें आतां गुलाबाचें फूल एक नाजूक आसता आनी ताका कशें सांबाळचें पडटा तशें तें फूल कशें तें एक भुरगें ताका बरें सांबाळचें पडटा. कळ्ळें न्हू. काडलें आतां म्हाका आपयलें हांवें ताका वगी कितें केलें जाल्यार जायना तें म्हाका बीन एक्सपिरियन्स आहा न्हू त्या भुरग्याक बाबा बरें करून पुसपाचें बरें हें करपाचें. मागीर समज ती म्हणटा की ताका कपडे बिपडे तूं घाल जाल्यार हांव मागीर घालता नाजाल्यार ती म्हणटा जाल्यार हांव तांच्या कडेन दिता न्हाणयता मुगो दुपार धरता आनी हें करता. आतां डॉक्टर कितें सांगता दुपार धरपाचें ना. हय काजळ लावपाचें ना. काजळ लायना मासात करूंक दिना. कळ्ळें. पूण मासात करूंकूच जाय न्ही भुरग्याक नाजाल्यार भुरगे तुका पळय अशें नाक वयर काडचें पडटा तेजे दोळे हें करचे पडटा हांगा हें करचें पडटा जाल्यार ते स्मार्ट दिसतलें न्ही. आतां भुरगे जाले आनी ताका बेश्टें हाडलें आनी अशें उडयलें जाल्यार तशें जायना न्ही तें बाय. तशें जाता तशें जायना न्ही. तर काकी आमकां ही म्हायती तुमी दिल्या बद्दल खूब खूब देव बरें करूं. जाल्ल्या भुरग्याक न्हाणोवंक घालप हें आमी फक्त काम म्हणपाक शकना जाल्यार ही एक कला वा आमी स्कील म्हणपाक शकता. तर आयच्या आमच्या ह्या बारीकशा संवादांतल्यान आमी रत्ना चोपडेकार हांचो 40 वर्सांचो प्रवास तुमच्या मुखार दवरलो. तशेंच तिजे जे अणभव आसा तेवूय आमी
तुमकां सांगलें आनी अशेच व्हिडिओज आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. ताचे खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.